सगळ्या जीविता तुझे रूप पळू सता, सगळ्या सोबती तुझी सेवा करता हांगावासा, सगळ्या परसता तुका आराधन करता, सगळ्या जीविता तुझे रूप पळू सता, सगळ्या सत्ते तुझी सेवा करता हांगावासा, हांगावासा सौम्या, हांगावासा सौम्या, हांगावासा सौम्या, हांगावासा. सगळ्या जीविता तुझे रूप पळू सता, सगळ्या सोबती तुझी सेवा करता हांगावासा, सगळ्या काळजाता तुका आराधन करता, सगळ्या जीविता तुझे रूप पळू सता, सगळ्या सत्ते तुझी सेवा करता हांगावासा.
हांगा वासा सोम्या हांगा वासा सोम्या हांगा वासा सोम्या हांगा वासा हांगा वासा सोम्या हांगा वासा सोम्या हांगा वासा सोम्या हांगा वासा दोन्ही हात उभारून हांगा वासा सोम्या हांगा वासा सोम्या हांगा वासा सोम्या हांगा वासा आज तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक धैर्य दिवचो, आमकां बोवाळ दिवचो, आमकां सांबाळचो, सगळें आमच्या जिवितांत सांगात दिवचो. वय खरो इश्ट, नीज इश्ट, बरो इश्ट, मात्रे पातयेनेसो, बरो गवळी, सुमी, सोडवणदार आमकां हर एकल्याक सगळ्या मनशाक कुळाक देवान फावो केल्लो आसा. देखून ह्या घडये संपूर्ण तरान कितें आसा आमची कंत बेजाराय, आमची इराराय, हे आमचे कश्ट, आमची पिडाशिडा, आमचें वजें, हे आमचें निरासपण, हे आमचें एकसुरपण, हे आमचें सलवणी, हे आमचे नासमजणी, हे आमचे पाताक, हे आमचे सुकी, हे आमचे अस्कतकाय, कितेंय तें जावं तकलेच्या माथ्यान पांयच्या तळा पर्यंत कितें तुका दोसता, कितें तें वजें, कितें तो भार घेवन तूं आयलाय ह्या घडये जेजूच्या पांया तळा हाडून दवर. कित्याक ताणें मात्र तुका आनी म्हाका आमकां धैर्य दिवचें, बुजोवन दिवचें उतार दिलां. वय आज ताणेंच तुका आनी म्हाका आमकां आपोवणें दिलां. कश्टांतलो नेया, वजन वळतलो नेया, हांव तुमकां विशय दिता म्हणा ताणें. मुळा मात्र न्ही खंडीत विशय दिता, कित्याक तो पातयेन असो, तो विश्वासी. ताणें तुका आपयलां तर कितें सांगलां तें तो करतलोच. देखून आज आमकां आमी ताज्या हातांत घालया. वय ताज्या हातांत आमी पडया. जावं प्रेदळ पर्यंत आमी मनशांच्या हातांत पडिल्ल्या वरी आमकां कश्ट, हे आमकां दगदनी, हे आमची खंत बेजाराय सडिल्ली वाडिल्ली, पूण ह्या फुडां देवाच्या उतरां वरी आमकां सत कळीत जाला. सरस्वतीच्या हातांत आमी पडा जाय म्हणून, तो एकलो मात्र तुका राखता सांबाळटा म्हणून, तो पातयेन असो म्हणून, वय तो खंडीत करतलो असो म्हणून देवाच्या उतरां द्वारे ताणें बसयलां. मात्र न्ही ताका वळखल्ल्यांक, सतमानतल्यांक, स्विकार केल्ल्यांक, ताचे तशें धांवन आयिल्ल्यांक वय ताणें उतार खरें म्हणून रुजू करून दाखयलां. देखून आज कश्टां वेळार मात ताजे तशें धांवन येवचें न्ही. केदाळे ताजे सांगात आमी आसां तर वय बऱ्यांतली बरी साक्ष आमी आयकली आमच्या भयणीची. ताणें जेजूक मुखार दवरलां, देखून ताच्या सगळ्या कुटुंबान जेजूक मुखार दवरलां. तर वय त्या सर्पान कांय करूंक जालें ना तिका. वय थंड जालो, वय सोम्यान ताका थंड केल्लो, वय ताका तोंड धांपून बसूंक वय ताकीद दिल्ली. त्या वरवीं संपूर्ण तरान आपणाचो मोग करतल्या, आपणाचेर विश्वास दवरून जियेतल्या कशें सोम्यान राखलें पळयान. आज आमकां हर एकल्याक एक व्हडली बरी देख ती, ह्या भयणी बरी, ह्या कुटुंबां बरी. आमी सर्वांनी आमचो भावट भरचो खातीर विश्वास जेजूचे दवरून जिवचें चड गरजेचें. भायर भितर वेतान ताका घेवन वचचें गरजेचें. हर एका गरजांत ताका उलो मारचें गरजेचें. वय आमची नदर, आमची दिश्ट ताजेर दवरणं आसचें गरजेचें.
तेदोळ मात्र आमची मुखामळां परस जळटलीं. भे म्हणलें भिरांत म्हणली, कवजनी म्हणलें आकांत म्हणलें आमकां आसचो ना, कंत म्हणलें आमकां दोसची ना. कसलेच कश्ट आयल्यार ते कश्ट सदां काळ आमचे थंय उरचे नात. देखून ह्या घडये तें सुतार जेजू परत तुका म्हाका आमकां दिता. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ. ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ. ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ. ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. ತಂದೆ ತಾಯಿ ಮರೆತರು ನಿನ್ನ ಮರೆಯನು ನಿನ್ನ ನಾನು. ಗೆಳೆಯರು ನಿನ್ನ ಮರೆತರು ಚಿನ್ನ ಎಂದಿಗೂ ಮರೆಯನು ನಾನು. ತಂದೆ ತಾಯಿ ಮರೆತರು ನಿನ್ನ ಮರೆಯನು ನಿನ್ನ ನಾನು. ಗೆಳೆಯರು ನಿನ್ನ ಮರೆತರು ಚಿನ್ನ ಎಂದಿಗೂ ಮರೆಯನು ನಾನು. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ. ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ. ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. ಕಷ್ಟ ನಷ್ಟ ಬಂದರು ನಿನಗೆ ಚಿಂತಿಸಬೇಡ ಮಗುವೆ. ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ರಕ್ಷಕ ನಾನು ಓಡುತ್ತ ಹತ್ತಿರ ಬರುವೆ. ಕಷ್ಟ ನಷ್ಟ ಬಂದರು ನಿನಗೆ ಚಿಂತಿಸಬೇಡ ಮಗುವೆ. ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ರಕ್ಷಕ ನಾನು ಓಡುತ್ತ ಹತ್ತಿರ ಬರುವೆ. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ. ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ. ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. ರೋಗ ಬಾಧ ಇದ್ದರು ನಿನಗೆ ಹೆದರೆದಿರು ನಾ ಮಗನೇ.
ಚಿಂತೆಯ ತೊಲಗಿಸಿ ಸಾಂತ್ವನ ಕೊಡುವೆ ನಂಬುತ್ತ ಬಾ ನನ್ನ ಬಳಿಗೆ. ರೋಗ ಬಾಧ ಇದ್ದರು ನಿನಗೆ ಹೆದರದಿರು ನಾ ಮಗನೇ. ಚಿಂತೆಯ ತೊಲಗಿಸಿ ಸಾಂತ್ವನ ಕೊಡುವೆ ನಂಬುತ್ತ ಬಾ ನನ್ನ ಬಳಿಗೆ. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ. ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. ಭಯಪಡಬೇಡ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ. ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. ಹೆದರಬೇಡ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ. देवान विंसून काडलेली आमी ताका चड मोगाची म्हणटा देवाचें उतर. आनी चड आमी देवाक मोगाची जैत तर कणवळ्याचें मोवाळ्याचें सोंसणिकायचें दयाळ्याचें काळीज आमकां आसूंक जाय म्हणून सांगता. आनी तें दयाळ्याचें मोवाळ्याचें सोंसणिकायचें कणवळ्याचें काळीज आमकां जाय तर आमी जेजूक वळखाल जाय. जेजूक आमी जाणा जायची. जेजूक आमी स्विकार करीचे. जेजूस आमी मोग करीचे. ताजे सशी आमी धांवन येसे. ताजे सांगात आमी रावासे. ताच्या पांया तळ बसून ताका आमी आयकासे. ताच्या मात्र संपूर्ण तरान ताका वळखाल्यार मात्र आनी ताजो मोग केल्यार मात्र ताका स्विकार करून ताका सत मानून कितें तो सांगता तें आमी केल्यार मात्र त्या प्रमाणे जियेल्यार मात्र आमी ताजे सारकें सादें बोळें कालतें काळीज आपणावंक शकता. कित्याक देवाचें उतर परत परत आमकां उगडासा काडटा. तुमचें मौन क्रिस्ता जेजूचें मौन जावं दी म्हणून. आनी आज जेजूनच सांगलां ताजे सशी येवन ताका वळखाल्ल्यांक ताका सत मानतल्यांक वय तांचें वजें तो हाळू करतलो म्हणा. मात न्ही ताजें हांव शिका जाय म्हणा. आपूण बळ्यांनी कालत्या काळजां आसूं आनी तुमकां समाधान मेळटलें म्हणा ताणें. जेन्ना आमी कालतीं जाता सादीं जाता बळीं जाता आमकां समाधान मेळटलें. आज सबारपणी आमचें समाधान आमी होगडावन घेतलां. कित्याक आमच्या अहंकारा वरवीं आमच्या गर्वा वरवीं हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप दवरून आमचीच खुशी आमी केल्ल्या वरवीं आज आमचें समाधान आमी होगडायलां. पूण आज देवाच्या उतरांक आमी कालती मान घालता तर आनी आमकांच आमी जेजून कशें ताका कालतो केलो बापा मुखार आमकांच आमी कालतें करता तर खंडीत जावन तें समाधान तुजें म्हजें आमचें जातलें. देखून आज परत जेजू तुका आनी म्हाका आमकां धैर्य दिता. एक फावटी दोन फावटी न्ही सगळ्या पवित्र पुस्तकांत 366 फावटी ताणें आमकां परत परत सांगलां भिये नाका. खंयच्याकच कोणाकच कित्याकच भिये नाका म्हणून ताणें. आज साबार लोक ह्या भियान कावजेन आकांतान जेवन आसा. भे वय कित्याक देवा मुखार आमी सुकल्या देखून आमी फाताक आदारलां देखून भिरांत. कोण उजवाडांत आसात तांकां भिरांत ना. कोण मोगांत आसात सोम्याच्या तांकां खंडीत भिरांत ना. आज सोम्याचो मोग ओगडावन आमी संवसाराचो मोग करता तर खंडीत तो कापाटी मोग संवसाराचो वय स्वार्थी मोग संवसाराचो आमकां भियेशें करता. कित्याक ह्या संवसारांत जायतो लोक वय आमी तांचेर विश्वास दवरून जियेता तर एका ना एका काळार विश्वासघात खंडीत करतलेच. देखून आज तांच्या हातांत पडा नाकात सोम्याच्या हातांत पडा म्हणटा देवाचें उतर. आनी आज आमी विंसून काडलेली पर्ज जायचे तर एक पवित्र राष्ट्र जायचे तर देवाचें दायज जायचें तर आनी आमकां त्या रायळ्यासाक वर्गांत आमी भरती जायचे तर आमी संपूर्ण तरान काळोख सांडून उजवाडाक येजय आनी त्या उजवाडाक साक जायचे. आनी तो उजवाड जेजू जावन आसा. ताणें म्हळ्यार हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना. ताका जीणभर जिविताचो उजवाड मेळटलो म्हणून. देखून जेजूक वळखाल्यार मात पावना. संपूर्ण तरेन ताजे एकवटांत आमी आसूंक जाय. दाखवाली सवय फांटो एकवटलेल्या बरी आनी तशें एकवट आमी जोडी जाय तर तें पवित्रपण भाग्यवंतपण आमी जोडी जाय. वय कसो तो निर्दोश जावन आसलो निश्कळंक जावन आसलो आयबावीन खातावीन पातकावीन तो जिवन आसलो. वय देखून देवान ताका ती उंच उबारला म्हणटा देवाचें उतर. स नांवां प्रास व्हडतें नांव ताका दिलां आनी त्या नांवा मुखार स दिंबी मोडटली हर एक जीब घायतली सर्गार संवसारांत आनी पाताळांत म्हूण देवाचें उतर आमकां सांगता. देखून जेजूक सरी जाल्लो समासम जाल्लो कोणूच ना ह्या संवसारांत येदोळ ना आनी मुखार येवचो ना. देखून ताका फावो मान महिमा पदवी राजवटकी आतां आनी सदांच
वय आमी दिवंक फावो देखून ह्या घडी संपूर्ण तरान ह्या सभावर्तान आमी ताजे सशी धांवन येता तर तो तुका आनी म्हाका आमकां बुजयता आनी परत आमकां सर वायटा विघ्नांतलें मारने सैतांच्या पासांतलें सर ताच्या वय निरासपणांतलें एकसुरपणांतलें मात्र न्ही खंय तें तुजें थंय तुका दोसोन आसा भेंगी बेरानगी कावजेनी आकांतगी कश्ट गी नश्ट गी संकश्ट गी आनी कितें तुका पिडा शिडा गी या तुजी पातकां गी तुजी सलवणी गी तुजें एकसुरपण गी कितें तुका दोसता त्या सर्वांत हांव तो तुका निवारतलो म्हणटा देवाचें उतर देखून आमचो भावार्थ भरोसो पतीन विश्वास ताचेर दवरया आनी ताच्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक मातने संपूर्ण एकवटांत रावूंक आनी ताका वळखल्या वरवीं सत मानलेल्या वरवीं स्विकार केल्ल्या वरवीं आज आमकां ताणें जिवीत बसयलां तें जिवीत जोडूंक आमकां समी हाडया आमी जेजू सरशी आयकून हें गीत. म्हज्या बाळा आसाय तो म्हज्या पांयां तळा येनाका म्हज्या बाळा आसाय तो म्हज्या पांयां तळा मुखार तोस धरून म्हजो दिता तुका म्हजो सांगात मोखाटोस धरून म्हजो दिता तुका म्हजो सांगात येनाका म्हज्या बाळा आसाय तो म्हज्या पांयां तळा येनाका म्हज्या बाळा आसाय तो म्हज्या पांयां तळा. तुका दिसतना कंत तुका भोगतना तुका दिसतना कंत तुका भोगतना एक सोरो सोनो कोनो सुनासतना सर्वांनी सांडून उदास जाताना केदीस सांसोना केदीस सांसोना केदीस सांसोना केदीस सांसोना येनाका म्हज्या बाळा आसाय तो म्हज्या पांयां तळा येनाका म्हज्या बाळा आसाय तो म्हज्या पांयां तळा. पीडा तुका येताना
कष्ट दुःख धोसताना पीडा दुःख येताना कष्ट दुःख धोसताना निराश जाऊन भरोसो संताना आत्मेनी सुखोन सवोनी येताना केलेंस संसोना केलेंस संसोना केलेंस संसोना केलेंस संसोना येनखा म्हज्या बाळा असय तूं म्हज्या पांयातळा येनखा म्हज्या बाळा असय तूं म्हज्या पांयातळा दुश्मन खेळताना सैतान नाडताना दुश्मन खेळताना सैतान नाडताना पाताळ पडून काळीज रडताना नाली सारी भोगून लस दिसताना केलेंस संसोना केलेंस संसोना केलेंस संसोना केलेंस संसोना येनखा म्हज्या बाळा असय तूं म्हज्या पांयातळा येनखा म्हज्या बाळा असय तूं म्हज्या पांयातळा मुखारतूं धरून म्हजो हात देता तुका हांव म्हजो सांगा मुखारतूं धरून म्हजो हात देता तुका हांव म्हजो सांगा येनखा म्हज्या बाळा असय तूं म्हज्या पांयातळा येनखा म्हज्या बाळा असय तूं म्हज्या पांयातळा सगळे आमी आमच्या जाग्यार बसचे आतां आमच्या हर एकल्याच्या गरजां खातीर आतां आमी मागोवंक वेता कितें आमकां पवित्र आत्मा उगडापें करता ते सर गरजो ते सवा मागणी जेच्या नांवान बापाच्या पांयां तळा आमी हाडया आनी आमचे कश्ट खंत बेजाराय कितें आमचें वजें आसा तें सकट घेवन जेसर शेवया कित्याक ताणें तुका म्हाका आमकां आपोवणें दिलां कश्टांतल्यान हे आवाजान वयतल्यान हे दितलो विशय व्हांवन तुमकां म्हणून तें सुतार आमच्या मती उगडासा काडून आमी घावया वचून भोगतेल्यान येया भितोलो विशीं हांव तुका कश्टांतल्यान येया वचून भोगतेल्यान येया भितोलो विशीं
आज आमी आयकलें देवाचें उतर. जसो तुमचो सर्गीचो बाप पवित्र तुमी जायजे म्हणून पवित्र जावं येदोळपर्यंत त्या पवित्रपणांत त्या भगवंतपणांत जिवंक आमी सुकले आमी आसलवल्या. पूण आज देवाचें उतर आयकल्या उपरांत खरेंच जेजू वळख खाल्ल्या उपरांत कोण खोशी व्हरतात ह्या फुडां ह्या घडयेंत आयच्या दिसांत त्या पवित्रपणांत जिवंक त्या भगवंतपणांत जिवंक म्हणजे दोळ्यांच्या दिश्टीन कानांच्या आयकोनेन तोंडाच्या उतरांनी हातांच्या करण्यांनी आमच्या पांयांच्या मेटांनी आमच्या जिणेच्या सालींत वय निर्दोशी तरान निश्कळंक जिवीत जिवंक कोणाक कृपा मागूंक जाय उबे रावात. आमचे आसता की आमी जिवंक सकना ती कृपा नासतना देखून ह्या घडये ह्या फुडां ताका मानवाची जिणी जिवंक एक जिवें बलिदान जावन जिवंक वय आमच्या हर एक करण्या मुखार ताका महिमा दिवचे बरें जिवंक आमी कशी व्हरता तर उबे रावात ह्या घडये. कित्याक मनशाक तें असाद पूण देवाक तें साद. कित्याक जेजूनच म्हळें पावलोक म्हजी कृपा आसा तुका पुरो म्हणून. देखून ह्या घडी तीच कृपा आमी मागोंक वेता. वय बापा तुजी कृपा नासतना तुजो आदार नासतना तुजो सांगात नासतना वय तुजी सकत नासतना तुवें तो बसलेलो मजतदार पवित्र आत्मा आमकां सांगात दिना जाल्यार खंडीत जावन आमी पवित्रपणी भगवंतपणी जिवंक शकना बापा. देखून आज आमी खुशी व्हरता बापा. तुजें उतार आयकून आज आमी खुशी व्हरता. ह्या फुडां सगळी आमची जिणी निश्कळंक तरान जिवंक निर्दोश जावन जिवंक आयबावीन कातावीन जावन जिवंक आमी खुशी व्हरता आसतना बापा. कितें आमचें तें ती अस्कत काय आसा तुका कळीत आसा बापा. कितें आमकां पातकाक वडटा कितें तें पवित्रपण भगवंतपण आमचें थंय वय येनाशें करता हें आसलें तें नास करून उडयता तुका कळीत आसा बापा. देखून ह्या घडये वय कशें तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान ताणें उलयल्ल्या उतरां वरवीं सवरून भेंडून ताणें आपल्या शिसांचें जिवीत वय संस्कारलेलें केलें पवित्र केलें तेंच जिवीत जिवंक आमकां सर्वांक तुजो आदर आनी आशीर्वाद करपा जाय बापा. वय तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान तुज्या लागीं परतून मागलें सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतार सत म्हणून आज तेंच मागणें हांव करून खुशी व्हरता बापा. आमकां सर्वांक सता वरवीं तूं पवित्र कर तुजें उतार सत जावन आसा देखून तें उतार आमी चड आनी चड आयकल्लें तें मानून घेवंक स्विकार करूंक त्या वरवीं आमच्या जिणेंत कितें तुका मानवना तें सगळें सांडून बरी जिणी पवित्रपणी भगवंतपणी वय तुका मानवाची जिणी जिवंक कितें आमकां गरज आसा ती कृपा आदार आनी आशिर्वाद आमकां सर्वांक तूं दी म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. वचून भक्तेल्यानो येया विठोलो विशीं हांव तुका कश्टांतल्यानो येया वचून भक्तेल्यानो येया विठोलो विशीं हांव तुका. सगळीं बसात. आवयच्या कुसव्यान आमकां दवरलेल्या घडयेंत ही घडये पर्यंत कितलीं वर्सां आमच्या जिवितांतले तुमकां हर एकल्या कळीत आसात. तितलीं वर्सां त्या वर्सांतलो हर एक म्हयनो म्हयन्यांतलो हर एक हप्तो हप्त्यांतलो हर एक दीस दिसांतलो हर एक वर वरांतले हर एक मिनट मिनटाची हर एक घडी म्हणल्यार बरी. वय ह्या संवसारांत आमी जिवन आसतना आमच्या मनशापणा वरवीं आमच्या अस्कत सैंबा वरवीं पातकी सैंबा वरवीं आमी आदरलेलीं जायतीं पथकां आसात तीं परत परत आमी उडासाक हाडन वय त्याच पथकांचो उडास काडून आमी जिवन आसा. ह्या फुडां तशें जावंक नजो सर आमची पथकां वय आयच्या दिसा संपूर्ण तरान जेजून बगसून ह्या घडयेंत नव्या जिविताची वाट तुका आनी म्हाका आमकां उक्ती जायचे परत सुकोनी आमी त्या पथकांचो उडास काडूंक नजो. ह्या त्या पथकां खातीर आमी वय उबे रावन काकळो मागची गरज पडची ना. देखून आज हो एक अवकाश हांगासरल्या हर एकल्याक तुमच्या आवयच्या कुसव्यान तुमकां दवरलेल्या घडयेंत ही घडी पर्यंत आदारलेलीं सर पथकां तुमच्या उडासाक हाडा वय आनी त्या पथकाच्या बक्षांनी जोडून खुशी व्हरतात तर उबे रावात. वय कितें तुमी पथकां आदारल्यान मतीन ती उडासाक हाडा हर एक पथक ह्या फुडां ते हांव उडासाक हाडचो ना उसारचो ना म्हाका वय त्या पथकाक संपूर्ण तरान सुटका जाय म्हणून कोण खुशी व्हरतात उबे रावात ह्या घडये. कित्याक म्हळ्यार तें पथक आमकां खांतयता परत परत आमच्या उडासाक आमकां चलवयता आमकां कंतिश्ट करता बेजाराक घालता. मात न्ही तें पथक आमकां वय तें आमचें तें दाखोवन दिता तो कोण तो सैतान दुस्मान आमकां जेजूतान पयस व्हरता. देखून आज त्या पथकाक आमी पाठ करूंक आसा ती सर पथकां जेजू ताच्या आमल्या रक्तान धुवन काडन परत नव्या जिविताक तुका आनी म्हाका आमकां हाडूंक खुशी व्हरता. देखून ह्या घडये स तुमची पथकां तुमच्या उडासाक हाडा वय कितें गुपित आसली गुप्ती लिप्ती मुक्ती
देवा कळीत आसा, तुका कळीत आसात. वय हेरांक कळीत नातल्यार तें गरजेचें न्ही, पूण तुका कळीत आसा. कित्याक देवा मुखार आज आमी आयकलें न्ही गे, बाप कोण म्हणून पूत जाणा आनी पूत कोण म्हणून बाप जाणा. त्याच प्रमाणे वय आज तूं कोण म्हणून बापी जाणा पुती जाणा. देखून आमची हर एक अस्कत काय ताका कळीत आसा, हर एक ताळणी ओडणी आशा कितें ताका कळीत आसा. देखून येदोळ आमी चिंतनांनी उतरांनी भोगनांनी खरण्यांनी देवा विरोध पेल्या विरोध आमच्याच कुडी विरोध आमच्याच खुशयेन चिंतनांनी ह्या आमच्याच योजना प्रमाणे आमी आदरलेलीं सर पातकां ह्या घडये जेजू मुखार वळखून घेया आनी आमी बॉक्सांनी जोडून घेवया. वय बापा काकुलदारा बापा तुजी काकुळचा पार म्हणून आयच्या दिसा तुवें सांगलां तुका वळखल्ल्यांक वय आमच्या पातकां तूं बक्षिताय, पण आमी आदरलेल्या पातकांची शिक्षा दोळच तूं आमकां दिवन जाल्या बापा. वय आमी लजेक पडल्या जावं परो अवमर्यादा आमी भोगल्या, मातनी सोलवल्या, निराशी जाल्या, ह्या आमकां जायतो आदार सुकला, ह्या तुजें बेसांव तुजी कृपा आमी होगडायल्या आमच्या पातका वरवीं. आमच्या पातकांची शिक्षा दोळस आमी जोडल्या म्हणून आमी सत मानता बापा. पूण आस्तावन हे दोळ आदारलेलीं खंयचीं ती पातकां आसात जाल्यार संपूर्ण तरान आमच्या मतींतल्या उगडां आसा तावन ती उमटून काड बापा. आमच्या काळजाच्या गुंडां तावन ती धुवन काड बापा. आमच्या कुडीच्या खंयच्या विस्व्याक ती लागून चिटकोन आसा जाल्यार ती संपूर्ण तरान परत वय खाण उडय बापा. आनी तकलेच्या माथ्यांतल्यान पांयाच्या तळा पर्यंत आमच्या कुडींत तशेंच आमच्या जिवांत आनी आमच्या आत्म्यांत संपूर्ण तर आमी नितळ जावं निश्कळ जावं वय आमी निर्दोश जावंक निष्कळंक जावंक आई बाबीन खाताबीन जावन जिवंक ह्या फुडां एक वय नवी रसन जावन वयसम्या तुज्या एकवटांत रावून जिवंक आनी हेचे फळ दिवचे बरी जिवंक जाय अशी कृपाने आदार तूं आमकां दी बापा. ह्या घडये तुज्या पुता जेजूच्या अमोले रक्तान तूं आमकां धुवन काड. सर आमचे पातकां तुज्या काकुळतेन तूं आमकां बक्षी बापा. ताज्या गायांवरी आमचे पातकावरी जाल्ले ते आत्मीक घाय तूं आमचे निवार बापा. ह्या घडये ती पातकाची कांतवणी आमचे ते आसा जाल्यार ती संपूर्ण तरान पयस कर बापा. आनी तुज्या वर्त्या मोगान तूं आमकां बरो तसो मोगान तुजो मोग करूंक, तुजी स्तुती करूंक, तुजी सेवा करूंक, मात्र न्ही तसो मोगान तुका महिमा दिवंक जाची कृपा आदार आनी आशिर्वाद ह्या सगळी आम्हा सर्वांक तूं दी म्हणून बापा आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. कष्टातेल्या येया वसस भोगतेल्या येया दितलो विशीव हांव तुमकां. कष्टातेल्या येया वसस भोगतेल्या येया दितलो विशीव हांव तुमकां. सगळीं बसात. आज आमी आयकलें देवाचें उतार. बाप कोण म्हणून पूत जाणा आनी पूत कोण म्हणून बाप जाणा आनी कोणाक पूत कळीत करूंक कुशी व्हरता बापा विशयांत तीं जाणात म्हणून. देखून आज संपूर्ण तरान बापाची वळख जोडूंक ह्या पुताची वळख जोडूंक कशें जेजूक बापाची वळख आसली तीच वळख तुका जाय तर, कशें बापाक जेजूची वळख आसली तशीच वळख तुजी बापाक जायची तर ह्या आपणा बापाची आनी पुताची वळख जोडल्यार पावाना ती वळख तुवें जोडली हेरांक दिवंक तूं खुशी व्हरताय तर वय तूं उबें राव. ह्या घडये ती खरेंच वळख जोडून तूं हेरांक दिवंक कशी व्हरताय तर उबें राव. कशें जेजू बापाक वळखलो आनी पूत बापाक वळखता आनी बाप पुताक वळखलो. देखून बापान सगळ्यो संगती ताका कळीत केल्यो. सर्गीच्या राजाचे गोठ मेस्ते ताका कळीत केले. देखून संवसारांत येवन जेजून तें आमकां कळीत केलां. त्याच प्रमाणे ते गोठ ती सता मेस्ते तुका कळीत जाल्यार तूं हेरांक कळीत करून खुशी व्हरताय तर त्या सताक तूं साक्ष जावंक खुशी व्हरताय तर ह्या तुका कळीत जाल्लें ती सर्गीच्या राजाचे गोठ मेस्तेर हेरांक तूं कळीत करून खुशी व्हरताय तर जायची कृपा मागूंक उबें राव. कित्याक म्हळ्यार गरजेचें नातर आमकां धैर्य मेळना. आमकांच कळीत ना तर आमी हेरांक कळीत करूंक शकना. आमीच सुटका जोडूंक ना जाल्यार हेरांक सुटका दिवंक आमी शकना. आमी काळोखांत आसा तर हेरांक उजवाडा काडूंक आमी शकना. देखून ह्या घडये आमी मागया प्रत्येक तरान कशें पुताक जेजूक उगडापेन जालें बापा तावन तेंच सत तुका म्हाका आमकां हर एकल्या उगडापेन जावं दी. कशें पुतान बापा विशयांत संवसारांत कळीत केलें तशेंच आमकांय मेळिल्ल्यांक हर एकल्या कळीत करूंक कृपा तो दिवं दी म्हणून ह्या घडये आमी मागया. वय बापा वय सर्गीच्या राजाचे गोठ मेस्तेर सतांतवें वय बुदवंतांत जाणट्यांत लिपोंदोन तें नेणट्यांक काळत्यांक वय धाकट्यांक दुबळ्यांक भुरग्यांक तुवें कळीत केलां. आमी तुजें उतार सांगता बापा. आज आमकांच आमी कालतींग करता ल्हान करता बापा. ल्हाना भुरग्यां बरी आमी तुज्या मुखार येता बापा. आमकां कितें कळीत ना तें सक्कट तूं कळीत कर बापा. सर्गीच्या जानव्यान तूं आमकां भर बापा. ती जानव्यां बरी आमकां संपूर्ण तरान तें सत सर्गीच्या राजाचे गोठ मेस्तेर
विस्तार आमकां कळीत जाल्यार खंडी जावन तुका आमी वळखल्यार तुजे पुत्र जेजूक आमी वळखल्यार खंडी जावन वय आमचो संबंध तुजे थंय आमी घटकन घेतल्यार त्याचो संबंधांत आमी थीर रावल्यार खंडी जावन तुजी खरी वळख धैर्यान तुज्या उतरा मुखांतर आमी हेरांक दिवंक शकता. देखून ह्या घडये बापा ह्या तुज्या भुरग्यांक ती सकत तूं दी, ती कृपा तूं तांकां दी, ती जाणवाय तूं तांकां दी. आज तूं तांकां प्रत्येक तरान वैयक्तीक रितीन हर एकल्याक कळीत कर बापा, कळीत कर कितें तूं कळीत करून कशी व्हरताय वय तुज्या विशयांत पुता विशयांत पवित्र आत्म्या विशयांत सगळींच्या राजा विशयांत कितें वय लिपोवन आसा तें धांपून आसा तें सक्कड कळीत कर बापा. त्या वरवीं हे सक्कड ल्हानसो हिंड जाल्यार ह्या ल्हानशा हिंडात हांव तूं विंचून काडटा तुज्या सेवकांक, तांच्या तुज्या सेवे खातीर, तुज्या मना खातीर, महिमे खातीर, राजा खातीर. देखून तुज्या सगळींच्या राजाचे गोट मिस्ते सतां कशें तुका कळीत करूंक जाय ह्या तुज्या भुरग्यांक वय तांकां तुवें दिल्या ध्यान्या प्रकार, तांकां तुवें दिल्या जाणव्या प्रकार, तांकां तुवें दिल्या त्या वय त्या उर्बे उमेदी प्रकार कितें सक्कड तांकां उगडापे करूंक कशी व्हरताय बापा. ह्या घडये तूं तांकां कळीत कर, उगडापे कर आनी त्या वरीन तूं तांकां तयार कर तुज्या राजा खातीर वावर करूंक, मात्रणी साहित्यांक तुजी खरी वळख दिवंक जायची कृपा आदार आनी आशिर्वाद ह्या तुज्या भुरग्यांक तो फावो कर म्हणून बापा आमी मागता तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान आमेन. सगळे बसत आयच्या दुसऱ्या बसपांत आमी आयकलें देव म्हळ्यार मोग म्हणून. वय कोण खरेंच देवाक वळखला तो देवाचो मोग आपणावंक शकता, तो देवाचो मोग करूंक शकता, मात न्ही पेल्याचोय मोग करूंक शकता. कोण देवाक वळखोंक ना तो पेल्याचो मोग करूंक शकना म्हणटा देवाचे उतार. देखून येदो पर्यंत सर्वांचो सगळ्यांचो एकाच रितीन मोग करूंक आमी सुकल्या जावं पुरो. पूण आज मोग म्हणलो देव आमच्या काळजांत येवन बेडार करता. तर कसो देवान आमचो मोग केला तसो आमी ताजो मात्र देवाचो मात न्ही हेरांचोय मोग करूंक आमी शकता. देखून तो आज मोग वय जेजू तें आसलो तसो दैवीक मोग कोण जोडूंक कशी व्हरतात त्या वरवीं त्या मोगा वरवींच देवाची खरी वळख हेरांक दिवंक कोण कशी व्हरतात उबे रावात. जेजूचो मोग आपणावंक, खरो मोग आपणावंक, दैवीक मोग आपणावंक, निस्वार्थ मोग आपणावंक, वय शाश्वीत मोग आपणावंक, न्ही ह्या संवसाराचो मोग, न्ही कापाटी मोग, न्ही स्वार्थी मोग, तो वय पवित्र मोग, सर्गीचो मोग. मोग म्हणल्यार देवाक, मोग म्हणल्यार जेजूक, मोग म्हणल्यार पवित्र आत्म्याक कोण जोडूंक आपणाव कशी व्हरतात उबे रावात. कित्याक देवाचे उतार सांगता देवान आपलो मोग ताच्या पवित्र आत्म्या द्वारे आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत वतला म्हणटा. जेन्ना तो पवित्र आत्मा आमच्या थंय आसा जाल्यार येता जाल्यार रावता जाल्यार बिडार करता जाल्यार मात्र आमी देवाचो मोग करूंक शकता. मात न्ही देवान आमचो मोग केल्ल्या बरी आमी हर एकल्याचो मोग करूंक शकता. वय एकल्याचो चड एकल्याचो उणो न्ही, समान समरितीन जेजून मोग केल्ल्या बरी. ताणें सर्वांचो मोग केलो, सगळ्यांचो मोग केलो आनी सर्वांच्या गरजांत तो पावलो. त्या प्रमाणे मोग करूंक वय देव तुका म्हाका आमकां कृपा दिवन दी म्हणून ह्या घडी आमी मागोवंक वेता. वय बापा तूं अशें मोग संपूर्ण मोग भेंट धांवड येता म्हणटाय तूं. वय तसो संपूर्ण मोग आमच्या थंय हर एकल्या त्या काळजांत तूं वत बापा. आमच्या थंय असलें भें भिरांत कावजेन आकांत तूं वय वडपोवन या हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता पास जाल्यार तें खाड उडय बापा. ह्या फडांक कसो तूं सूर्य बऱ्यांचेर आनी कोठ्यांचेर उदेसो करताय, पावस कसो तूं पत्क्यांचेर तशेंच नितिवंताचेर तूं पडासो करताय, त्याच प्रमाणे तुजो मोग आमच्या काळजांत तूं भोग भर बापा. आज तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताचें तें वय पवित्र काळीज मोगान भरलेलें काळीज कितें म्हणून तुवें आज आमकां दाखोवन दिलें तें काळीज तूं आमकां दी बापा. मोगान भरलेलें काळीज आमी तुजो मोग करचे खातीर, आमी एकामेकाचो मोग करचे खातीर, आमचो केल्ल्या बरी सर्वांचो मोग करचे खातीर, मात न्ही तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान आमचो केल्ल्या बरी वय ताणें आमकां देख दिल्या. तसोच आमी ल्हाना व्हडांचो दुबल्या धाकट्यांचो आनी हर एकल्याचो मोग करूंक तूं आमकां शिकय बापा. मोगा रुपार आमच्या काळजांनी येवन तूं बिडार कर. आमच्या काळजांत कितें मेळ्ळें आसा तर, अशुद्धपण आसा तर, खोटेपण आसा तर संपूर्ण तरान तें तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या अमल रक्तान धुवन काड. तो पवित्र मोग आमच्या काळजांत तूं वत आनी त्या मोगा वरवीं आस तावन वय ह्या मोगा वरवीं आमी सर वायटाचेर जैत व्हरूंक. कित्याक तुवें उतार सांगता वायटान बऱ्याचेर जैत व्हरूंक जायना, बऱ्या वरवीं वायटाचेर जैत व्हरूंक जाता. देखून तुज्या मोगा वरवीं सर ताच्या वायटाचेर, काळोखाचेर, मात्र न्ही दुस्मानाचेर, सर दुश्ट शक्तीचेर जैत व्हरूंक तसो अपरिमीत मोग, पवित्र मोग, दैवीक मोग आमच्या हर एकल्याच्या काळजांनी तूं भर म्हणून बापा ह्या घडी आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. कष्टांतल्यान येया
वचन भोगतेल्यानो येया दितलो विशीम हांव तुमकां कश्टांतल्यानो येया वचन भोगतेल्यानो येया दितलो विशीम हांव तुमकां. सगळे बसात. सभार काळतोन सभार पीड आमची कित्याक गुण जायना. आमचो संबंध देवा कडेन, आमचो संबंध पेल्या कडेन आमी होगडायला देखून. आज तो संबंध देवा कडेन, संबंध सर्वां कडेन सर्किंग करून कोण कुशी व्हरतात आनी उबे रावयेत. त्या वरीन तुमचे घाय बेगीन गुण जातले. तुमच्या हर एका गरजान देवाचो आदर आशिर्वाद तुमकां मेळटलो. कित्याक देवाचे उतार सांगता, वय देवाच्या वेदी सरशी तुजी खाणीक भेटोंक तूं येताय, पूण तुज्या भावाक तुजे विरोध कितें आसा म्हूण तुका कळ्ळें जर तुजे खाणीक थंयसर सोड वच, तुज्या भावा कडेन भयणी कडेन राज्य जा आनी ये आनी खाणीक भेटय म्हूण तुजें उतार सांगता बापा. देखून आज संबंध सगळ्या मनशां कोळ्या कडेन, रस्त्या कडेन वय तुजो संबंध सरको करूंक देवाक मानवाच्या रितीचो संबंध सरको करूंक कुशी व्हरताय तर ती कृपा मागोंक उबे रावात. ह्या घडये वय देवा सवें सगळ्या काळजा मना सक्तीन आत्म्यान ताजो मोग करूंक तो संबंध. आनी पेल्या कडेन कसो तूं तुजो मोग करताय त्याच रितीन पेल्या सवय मोग करूंक तो संबंध. मात न्ही कशें वय त्या स्तेपानान बक्षिलें बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हूण ते नेनात म्हणून त्या नाकांता वेळार ताणें बक्षिलें कित्याक ताजो आत्मो ताणें बचाव केलो. जेजूनी कुर्सार उमकाळतना बक्षिलें बापा ते कितें करतात म्हूण ते तांकां नेनात तूं तांकां बक्षी म्हणालो. वयसा भार धाकले आमी आयकल्यात, जिवे जिवे धाकले. आज तूं बक्षिता, हेरां तुका बक्षिना जाल्यार तें तांकां सोड. तूं बक्षिताय जाल्यार तुका तुज्या पातकांच्या बक्षांनी आसा. जर तर आमी बक्षिना हेरांक आमच्या पातकांच्या बक्षांनी आमकां ना म्हूण देवाचें उतार सांगता. जशें आमी हेरांक बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बोगस म्हूण जेजून शिकयलां. तूं हेरांक बक्षिनाय तर देवी तुका बक्षिना म्हणून तेंच उतार आमकां परत आमच्या उडासा काडटा. देखून ह्या घडये तुजो म्हजो आमचो संबंध सगळ्यां कडेन वय एकाच रितीन कसो जेजून दवरलो तो संबंध. हय ताका विकृत केल्या वय जूद आसा की ताणें वय कांय सिराप घालूं ना, ताजी खुशी करूंक सोडलें. देखून पूण ताणें ताजोय मोग केलो. ताकाय त्या जेवणार ताका बसयलो. ताकाय तो उंडो ताणें हातांनी वय ताका ताज्या वय हातान दिलो. ताणें ताका वय ताज्या शिसा मदें दवरलो. ताणें जेजून ताजो मोग वय ताका जुदासाकी दाखयलो. पूण जुदासान तो मोग ताणें तिरस्कार केलो. पूण तशें तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जावचें नाका. कोणी तुजो म्हजो आमचो मोग तिरस्कार केला तर तें तांकां सोडया. पूण आमी जेजू बरी सर्वांचो एकाच रितीन मोग करूंक वय देवाचो आदर आशिर्वाद करपा मागया. वय बापा आमकां तुजी कृपा नासतना, तुजे सारकें मौन नासतना, तुजे सारकें काळीज नासतना, तुजे पद्दत जे सारकें जिवीत नासतना आमी खंडीत वय तुवें आमचो मोग केल्ल्या बरी, ह्या तुवें सगळ्या मनशा कळाचो मोग केल्ल्या बरी आमी मोग करूं शकना बापा. देखून तो बरें करनच गेलो म्हणटा तुजें उतार. देखून तें बरेंपण सगळ्यांचो एकाच रितीन वांटून घेवंक, सगळ्यांक आमच्या बऱ्या मनान सगळ्यांचो मोग करूंक, वय आमकां दुखयल्ल्यांक बगसूंक, आमकां कश्ट केल्ल्या खातीर मागोवंक, आमच्या दुस्मानांक संपूर्ण तरान वय बगसून तांच्या पथकांचे बॉक्सान तांणी जोडचे खातीर, तांच्या जिणेचें परिवर्तन जावचे खातीर तांच्या पासत मागोवं की तूं आमकां करपा दी बापा. कित्याक दुस्मानाचो मोग करा आनी दगदगत्या पासत मागा म्हूण तुजें उतार सांगता. जसो तुमचो सर्गीचो बाप दयाळ तुमी जाय दयाळ म्हूण तुजें उतार सांगता. देखून तांणी आमकां कश्ट दिल्या रे, दूख येयल्या रे, आमच्यो कडी खाण आमचें नांव फाट केल्या रे बापा. आमी कोणाय विशयान कांय वायट उलयनाशें, ह्या कोणाकी वायट करिनाशें, मागनाशें, ह्या तांकां आमचो मोग दाखोवन मोगा वरवीं मात्र सगळें साद म्हूण तुजें उतार सांगता. देखून ह्या फुडां त्याच तुज्या दैवीक मोगान तूं आमकां भर आनी आमचो संबंध तुका मानू असो संबंध कर. कित्याक तुजें उतार सांगता तुमचो संबंध तुजे कडेन वय तशें पेल्या कडेन सरको जाल्यार आमचें घाय बेगीन बरें जातलें. मात न्ही तुजो परजळ आमच्या तोंडार आसतलो आनी तुजी महिमा आमच्या फाटल्यान ती दिसून येतली म्हूण तुजें उतार सांगता. देखून ह्या घडये त्याच तुज्या उजवाडांत आसच्या खातीर, तीच महिमा आमी जोडच्या खातीर वय सगळ्यांचो सर्वांचो तुवें आमचो मोग केल्या बरें खास रितीन मोग करन. तो संबंध होगडेल्लो संबंध तुजे कडेन, होगडेल्लो संबंध पेल्या कडेन, होगडेल्लो संबंध आनी कोणाय कडेन आसा जाल्यार सगळीच्या बापा तो सरको करून घेवंक जाय अशी कृपा आनी आदार आनी आशिर्वाद आमकां दी म्हणून आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. कष्टांत येयल्यानो येया, वचन भोगतेल्यानो येया, दितलो विशीम हांव तुमकां. कष्टांत येयल्यानो येया, वचन भोगतेल्यानो येया, दितलो
विशीं हांव तुमकां. सगळीं बसात. ह्या घडये कितें तुमचे कश्ट तुमकां कळीत आसात. जावं बरो कुडीक संबंद जाल्ले कश्ट गी, या तुमच्या जिवाक संबंद जाल्ले कश्ट गी, या तुमच्या आत्म्याक संबंद जाल्ले कश्ट गी, बांदपास गी, आकांत गी, भेंगी, भिरांत गी, कावजेने गी, कंत गी, बेजाराय गी, निरासपण गी, एकसरपण गी, या सलवणी गी, कितें तुमचे ते कश्ट पळय तुमकां तुमच्या कुडीक संबंद जाल्ले तुमकां दोस्तात, ते कश्ट घेवन तुमी उबे रावात ह्या घडये. कित्याक जेजूनच तुमकां वय आपोवन दिलां, ते कश्ट निवारतलो म्हण ताणें आमकां आश्वासन दिलां. देखून कितें तुमचे कश्ट आसा जाल्यार, तुमचे वैयक्तीक कश्ट आसा जाल्यार घेवन ते उबे रावात. तकलेच्या माथ्यांतल्यान पांयच्या तळा पर्यंत कितें उणें पळोवन तुमच्या कुडीन तुमी बगतात, खंयची पिडा तुमकां दोसता तर, कितें खंत तुमकां दोसता तर, या कितेंय काळजांतलें कितें भें आसा, भिरांत आसा, कावजेनी तुमकां दोसता तर, ह्या तुमच्या जिवितांत जावं प्रमुख फाल्यां कितें जायत, परवां कितें जायत, मुखार कितें जायत, खंयचीय कश्ट, खंयचे ह्या भुरग्यांची कितें कश्ट तुमकां आसात, खंत आसा, बेजार आसा जाल्यार वय तांच्या फुडारा विशयांत, तांच्या मुखल्या जिविता विशयांत, ह्या शिकच्या भुरग्यां विशयांत तुमकां खंत बेजार आसा जाल्यार, कोणी खंयच्या वायटाक सांपोडल्यान म्हणून वय तिगी खंत कानी तुमी माथ्यार दवरून बसल्यात तर, ह्या तुमच्या कुटुंबांत एकवट नासतना केदाळवो एकवट आमकां मेळात म्हणून तुमी राखून आसात तर, खंयच्या रितीन ह्या तुमच्या त्या वावराचेर वय वावर कनच आसा, दिसपरतो रासवण कस जातात, ह्या बऱ्या कामा खातीर तुमी राखूंक आसात जाल्यार कसले ते कस तुमकां ह्या घडये दसून आसात, ते वजें घेवन या जेजू सरशी. कित्याक ताणें तुका म्हाका आमकां आपयलां, वय अनाथांक ताणें आपयलां, विधवींक ताणें आपयलां, कश्टांतल्यांक ताणें आपयलां, दग्ध भक्तेल्यांक ताणें आपयलां, पातक्यांक ताणें आपयलां. वय ह्या घडये तुजी पिडा शिडा काण घेवन आनी तुजे कश्ट काण घेवन जेजू सरशी ये. कित्याक जेजू जाणा ताजेर तुका पातयेनी आसा तर, वय कश्ट आमचेर आयले वेळार आमची दिश्ट ताजेर आमी दवरना, ताजे सरशीन धांवून येताना ताणेंच बसयला हांव तुमकां निवारतलो, वायटा विघ्नांत लावन तुमकां राखतलो म्हणा, आनी लांबाक दिवन आमकां दोशी करतलो म्हणा. देखून ह्या घडये कसलेंय भें तुमकां मरणाचें भें आसा जाल्यार उबें रावा, तें कश्ट तें वचें, वय खंयच्या कसं भिवंक ना ह्या घडये. देखून ह्या घडये आमी मागोवंक वता, वय बापा ही सर भुरगीं कितें तें कश्ट घेवन तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ताज्या पांया तळ उबीं आसा तुका कळीत आसा बापा. तांचे कस तूं हाळू कर, तांची कंत बेजार तूं पयस कर, तांच्या काळजान कितें दडदडे आसात, ह्या कावजेन आसा, भें आसा, भिरांत आसा, ती उमटून खाड बापा. मात न्ही खंयच्या कश्टां खातीर, कुटुंबाच्या गे भुरग्यांच्या गे बायलेच्या घोवाच्या ह्या कश्टां खातीर खंयच्या खातीर ती उबी रावल्यां तुका कळीत आसा, कितें ती मागून आसा तुका कळीत आसात बापा. तांचें वजें तूं हाळू कर, वय तो भर घेवन ती उबी आसात, तकलेच्या माथ्यांत पांयच्या हळा पर्यंत कितें तांचें वायट आसा जाल्यार, अशुद्धपण आसा जाल्यार, खोटेपण आसा जाल्यार थंय उमटून काड बापा. तें वजें खाड नुडे तांकां हाळू कर, हाळू कर. ह्या घडये तुजो उजवाड तांचेर फंकासो कर, वय बापा. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या अमोल रक्तान तूं तांकां धुवन काड, तकलेच्या माथ्यांतल्यान पांयाच्या तळा पर्यंत. खंयची पिडा शिडा तांकां दोसता जाल्यार ती पिडा ह्याच घडये संपूर्ण तर हुमटून काड बापा. मात न्ही खंयचें फाताक तांणी आदारल्यान तांकां आनीक परत खांत येता जाल्यार थंय धुवन काड बापा. मात न्ही कोणी दुस्मान तांकां दोसता जाल्यार दुस्मानाक तूं दुस्पटाय आनी केदिंगस्तानी लागीं हें नाशें तूं तांकां वय संपूर्ण भद्रती झोन दी बापा. वय कित्याक तांच्या जिवितांत खंयचोय खाळोक तांकां दोसता जाल्यार ह्या घडये वय खंयचोय तो खाळोक तांकां दोसता जाल्यार ह्या घडये तो खाळोक नपयस कर आनी तुज्या दैवीक उजवाडान तूं तांकां हाड बापा. आनी संपूर्ण तरान नव्या जिविताक ह्या स तुज्या भुरग्यांक संपूर्ण तरान ह्या स कश्टांतलें, ह्या नश्टांतलें, ह्या संकश्टांतलें, आकांतांतलें, खंय बेसारांतलें, पिडे शिड्यांतलें, मात वायटांतलें, विघ्नांतलें, अनवरांतलें, मात्र न्ही सर खोटेपणांतलें, सर ताच्या दुस्माच्या हातांतलें, ह्या मारेकार त्या पिडे शिड्यांतलें, खाळोकाच्या सर सक्तेंतलें तूं तांकां निवार म्हणून बापा आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. कष्टांतल्यान येया, वजन भोगतेल्यान येया, देतलो विशीं हांव तुमकां. कष्टांतल्यान येया, वजन भोगतेल्यान येया, देतलो विशीं हांव तुमकां. सगळीं बसात. आतां आमच्या खासगी रादां खातीर आनी पौरांतां आमच्या त्या इनरी रिट्रीटांत भाग घेवच्या सर भाव भयण्यां खातीर संपूर्ण तांकां भलायकी मेळचे खातीर, हांगा सेवा दितल्या सेवकां खातीर, महात्म्यांक विनवणी करतल्या भाव भयण्यां खातीर, आमकां ताच्या उदाहरपणान दान दितल्या दानी खातीर,
म्हातारणी हांगासर येवन गेल्ल्या आनी एक फावटी येवन आयकून गेल्ल्यांक परत देव तांकां वाट उक्ती करचे खातीर आनी कोण हांगा साबार काळ आसल न्ही सेवेंत वय तांणी फाटीं वेची पुता बरी फाटीं येवन सेवेंत भरती जावच्या खातीर म्हातारणी तुमच्या भुरग्यां खातीर मागोवंक खुशी व्हरतात या खंयच्या तुमच्या खासगी इराद्या खातीर मागोवंक खुशी व्हरतात तर ह्या घडये उबी रावात आनी येदोळ दिल्या सर त्या सवां पासत येदोळ बरोवन गेल्ल्या सर विनवणे पासत आमी मागोवंक वेता म्हातारणी आनी कितें गरज आसा म्हणलें देव जाणा तेका कोणा खातीर कितें तुमी मागोवंक खुशी व्हरतात भुरग्यांचे देणे नातलेल्यांक भुरग्यांचे देणे मेळोवन दी म्हणून जिणे सांगात्याक ह्या सांगातीन एक सोदून आसलेल्यांक बेगीनच तांकां जिणे सांगातीन फावो जावं दी म्हणून खाम नातलेल्यांक बऱ्यांतले बरें खाम मेळोवन दी म्हणून आनी कुटुंबांत खंयसर एकवट ना बेगीनच तो एकवट जेजूच्या नांवान तांकां लाभोवन दी म्हणून कोण आनी की चड आनी चड देवाच्या उतरांत हांव पयस आसा तांकां देवाचें उतर आयकूनची तें भाग तें उतर आयकून तांणी 7 जाणां जावं देव बेगीनच तांकां ह्या जाग्यार हांगासर एकठांय करून दी म्हणून महात्मे आवय बापाय खातीर प्रत्येक तरान मागया वय तांचो व्हरतो मोग करच्या खातीर भुरग्यांक वय देव कृपा दिवूं दी म्हणून तशें शिकच्या भुरग्यां खातीर आमी मागया तांणी चड आनी चड जेजूक मुखार दवरून जेजू बरी जावच्या खातीर तांची शिकाप तांणी जोडी जाय आनी बरें आदारूंक तांणी बरी वाट सोदी जाय म्हणून कितें तुमी कशें व्हरतात ह्या घडये ह्या सर गरजां खातीर कितें देवाक महिमा हाडटा त्या सर गरजां खातीर आतां आमी मागोवंक खुशी व्हरता वय बापा ही सर भुरगीं तुज्या समोर उबीं आसात तांच्यो खासगी इरादे घेवन आसात महात्मे तुका कितें मानवता तेंच करूंक ती खुशी व्हरतात हेरांच्या गरजां खातीर ती मागोवन आसात कोणा पासत कितें ती मागोवन आसा तुका कळीत आसा बापा ह्या सर खोट मानी तुजो उजवाड फांकासो कर तुजो वय मोग तांणी हर एकल्यानी करीसो कर तुका हर एकल्यानी वळखोवच्या खातीर तुजें उतर आयकून तें सत मानूंक तूं तांकां वय तें उतर सारकें समजोवचें ह्या जाग्यार तूं तांकां हाडूंक वय तूं वाटूक ती कर बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक एकल्याकच करो वय सोमी म्हणून सोडवून धर्म स्विकार करून तूं तांकां फावो कर बापा वय शिकच्या भुरग्यांक ह्या संवसारी जानवाय सांगता सगळींची जानवाय तूं जोड दी बापा तांणी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता बरी जावंक तांचे थंय ती व्हडली आशा ती उर्बा मात्र न्ही वय ती एक वाट तूं तांकां उक्ती कर बापा ही भुरगीं कोणा खातीर उबे रावल्यांत कोणाच्या पिडेस्ता खातीर ह्या प्रायवंतां खातीर ती उबे रावन आसत तांची तूं दया दाखय बापा तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी पिडेस्तांक तूं बरें कर गरजेवंताच्या गरजांत तूं पाव विधवींक तूं आदार दी बापा अनाथांक तूं वय आसरो दी बापा महात्मी सर भुरगीं कोणा खातीर मागतात कुटुंबा खातीर घे तांच्या भुरग्यां बाळां खातीर सैऱ्यांदेऱ्यां खातीर घे कोणा खातीर कितें मागता तुका कळीत आसा बापा तें सकळ तुजी खुशी वयता तुज्या मना खातीर महिमे खातीर तांणी हर एकल्यान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता सशीन धांवून येवच्या खातीर आनी त्या वरवीं तुका वळखोवच्या खातीर वाट तांकां वेगळी उक्ती खर म्हणून बापा आमच्या सर्वांच्या सर गरजांचे तुजो आशिर्वाद मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. कष्टातेल्यानो येया मोसन भोगतेल्यानो येया देतलो विशेष हांव तुमकां कष्टातेल्यानो येया मोसन भोगतेल्यानो येया देतलो विशेष हांव तुमकां. सगळे आमी देंबी घाल्यान जेजून आमची कालती मागणी स्विकार करी जाय तर आमी ताजो वर्तो मोग करूंक जाय सगळ्या काळजान म्हणून सक्तेन आत्म्यान ताजो आमी मोग करता म्हूण ताका बस देवी आनी गावया. तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता जेजू तुजो हांव मोग करता आतां सदा तुज्या पांया तळा रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसना तुज्या पांया तळा रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसना. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमचे सोबे आसो सर्पद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असले हर एकल्याचेर कोणाचो उडास कान हांगासर आमी मागलें तांचेर सेवा दितले आसा सेवकांचेर
विनवणी करतल्या भाव बहिणींचेर तशें सांगा येवनचे वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार सर्वांचेर आपलो आशीर्वाद घालो वचून या क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा देवाची ओळखा देवा बापा गावया जेजू सम्या गावया देवा बापा गावया जेजू सम्या गावया पवित्र खर्चिया प्रिय देवा वंदिया पवित्र खर्चिया प्रिय देवा वंदिया हालेलुया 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 हालेलुया